आम्ही कंटिन्युअसली योगा प्रॅक्टीस करप हे गरजेचें आसता आनी ताकाच लागून म्हणजे ह्या फावटी जे म्हटलां की योगा फॉर द हेल्दी लिव्हिंग हे म्हणटा आसतना आमी रेग्युलर जर योगा केलो विच स्ट्रेंथन द मसल्स एंड जॉयंट्स, improves the flexibility and postures, enhance the lungs capacity, improves the sleep quality, reduce the stress hormones, which is sharpens the concentrations and improves the emotional resilience. ह्यो सगळ्यो गजाली ह्यो आमकां डे टू डे ह्यो आमकां प्रॅक्टिसीन मेळपाक शकता. हांव ताकाच लागून आमच्या मिनिस्ट्री ऑफ आयुश आनी डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स हांच्यांनी हो पुराय कार्यक्रम हो गोंयभर सेलेब्रेट करपाचो घेतलो. आपली सेल्फी काडून अपलोड करप आनी ताज्या उपरांत आपल्याक योगात पार्टिसिपेट जाल्ल्याची सर्टिफिकेट्स ही सगळ्या भुरग्यांनी आनी सगळ्या लोकांनी मेळप, जेणे करून ही सर्टिफिकेट ही आपल्याय कडेन उरतली आनी आपूण पार्टिसिपेट जाल्ल्याचें आमी मेसेज सगळ्यांच्या बरोबर दितले.